आयज आमी मिलाग्रीस फिस्ट आसा ऑन 5 मे आसा त्या खातीर आमी आयज मिटींग कॉल आउट केल्ली. तितून आमची जी डिपार्टमेंट्स आसा म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक रिलेटेड फीस्ट सेलिब्रेशन करपा खातीर जी डिपार्टमेंट आसा तांकां इनवॉल्व करून आमी आयज मिटींग आपयल्ली. आनी तितून आमचे फायर इमर्जन्सी, ट्रॅफिक पुलीस, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तशेंच मिलाग्रीस फिस्ट चर्चीची कमिटी प्लस आमचे कावन्सिलर्स प्लस आमचे म्युनिसिपल ऑफिशल्स, इंजिनियर्स, सुपरवायझर, एमान आनी कावन्सिलर्स हे आमचे सगळे आयज मिटिंगेक आसले. तितून अशें डिसिजन जालां की आमी जे फिस्ट आसा ते 15 days घेतली. तितून 15 days ओन्ली फॉर द फर्निचर आनी जे बाकीचे स्टॉल्स आसा तेंच्या खातीर आमचे आसतले 12 days. आनी जे स्टॉल्स आसा तांकां एक आमी सेक्युरिटी डिपॉजीट हे रिफंडेबल म्हणून चार्जीस लायिल्ले आसा. आमकां दिसून येता की मेनी टायम्स ते एकदां शॉप सांडून गेले की ते गार्बेज खूब आसता म्हणून त्या खातीर आमी हे मुद्दम एक प्रोविजन करून दवरलें आसा की फाल्यां तेंच्यांनी ते अनइन्स्टॉल केल्या उपरांत तांकां आमकां गार्बेज फ्री ती एरिया दिसली जाल्यार आमी तांकां ते सेक्युरिटी डिपॉजीट आसा पळय ते आमी तांकां रिफंड करता. तशेंच तेच प्रमाणे आमी 5,000 हे फर्निचरवाल्यांक दवरल्या आनी 2,000 हे नॉर्मल स्टॉल्स आसतली ते खातीर दवरल्या. आनी गोबी मंचुरियन आसा तांकां आमी परमिशन दिवची ना ह्या फावटी. आनी आमचे ट्रॅफिक फ्लो जावपा खातीर बरें ह्या खातीर आमी एक रूट तयार केल्लो आसा वन सायडीड. आतां तेच्या पयलीं आमी हेजे कडेन रोमांसो प्लस कलंगूटकर हॉस्पिटल आसा ते दोनूय सायडी ओपन दवरलेले आसा जेणे करून ट्रॅफिक फ्लो सारको जावपाक जाय म्हणून. आमी इतले एश्युरन्स दिता की आमच्या लोकांक जे मुवमेंट्स आसता ते सारके जावपाक जाय खातीर. आनी तितूनच आमी स्टॉल्स आसा ती 3/2 ह्या हितून डिविजन करून दितली आमकां मार्कींग करून आमी आमच्या हांकां जे कोण आमकां येतले स्टॉल्सवाले तांकां आमी दितले ते. अशें आमचे सगळे आयजचे डिसिजन जाल्लें आसा. हे सगळे डिपार्टमेंटांक घेवन आमी म्हापशाची फिस्ट आसा ती बरे भशेन सेलिब्रेट करपाक आमची पूर्ण तयारी आमी करतली. आनी हांव सगळ्या म्हापशेकारांक तशेंच आमच्या गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी 5 तारखेक फिस्टाक येवचें आनी आपली उपस्थिती दाखोवपाची आनी आमच्या देवाचे सायबीन मायचे